सरकार ह्या 1 डे सेशनाक एक पंचायत राजाचेर अमेंडमेंट हाडपाक सोदता. शुक्रारा दीस पंचायत मिनिस्टरान बाब मोबिन गुदिनान स्टेटमेंट केलो की पंचायत राज एक्ट आसा तेका 3 अमेंडमेंट हाडटा म्हूण. नाव देर आर 3 amendments which he has stated that one amendment is permitting or allowing the MLAs and ZP members to participate in the Gram Sabha. The second amendment is that what he has stated that the unit of the construction more than 4 in the panchayat area, the file has to go to the BDO, and from BDO it has to go to the government, which earlier we have opposed that. And the third amendment is that what he says, it is mandatory that the panchayat has to tackle the garbage issues, which the amendment is going to be implemented through this assembly session. Now, आता म्हणपाक म्हणल्यार जो गार्बेज इश्यू आसा, इट इज अ सिविक्स इश्यू. त्या सगळ्या पंचायताचो कायदोच आसा की आमी गार्बेज कलेक्शन करपाक जाय म्हणून. पूण थोडे पंचायत करता, थोडे पंचायत करना. कारण आसा तेका कित्याक करना पळयता. आमगेलो इन्फ्रास्ट्रक्चर पळय आसा, ती सिस्टम पळय आसा ती सारकी ना. पंचायताक थोडे पंचायता कडेन लुगार ना, थोडे पंचायता कडेन मॅनपावर ना, थोडे पंचायता कडेन फंड ना. हें सगळें करपाची गरज आशिल्ली. आतां हायकोर्टाचो तेंचेर प्रेशर आसा, सरकाराचेर प्रेशर आसा म्हूण हो प्रेशर आमचेर हाडपाक सोदता. पयलें हें सगळें जाग्यार घालपाचें जाय. अमेंडमेंट हाडचे पयलें हें सगळें जाग्यार घालपाक जाय आनी पब्लिके कडेन हें डिस्कशन करपाक जाय. पंचायत मेंबरां कडेन डिस्कशन करपाक जाय. हें केलें ना. अमेंडमेंट हें सारकें ना. दुसरें म्हणल्यार आतां जे कन्स्ट्रक्शन फायल्यो आसात त्यो पयल्यो आमचे कडेन पंचायताक येताले आनी मागीर DCP वयताले. ह्याच सरकारान गोंयच्या गव्हर्मेंटान ते आमचे कडल्यान काडून ते DCPक धाडपाक लायल्या. DCP टॅक्निकल एप्रुवल दिता आनी मागीर आमकां पंचायताक येता. आतां कितें जालां, एक्स्ट्रक्शन करपाक मेळना, पयशे घेवपाक मेळना, डायरेक्ट कांयच तेंकां करपाक मेळना. म्हणूनच आतां 4 युनिटाच्या वयर पळय कन्स्ट्रक्शन जातलें तें आतां कन्स्ट्रक्शनाचे फायली BDO कडेन आसपाक जाय. इन टर्न द BDO वील फॉरवर्ड दोज फायली आनी सरकारा कडेन वयतली. आनी थिंगा मागीर कितें आहा, जायना जाल्यार पासून ते करून घेतले. कित्याक ते कॉन्ट्रॅक्टर बिल्डर्स पळय आसात आनी एप्लिकंट्स पळय आसात ते कितें जाल्यार तांकां दितले, जोडवतले. आनी हें तेंचो सगळो विचार असो आसा. आनी म्हणूनच हो अमेंडमेंट हाडपाक ते सोदता. आनी गार्बेजीचो इश्यू म्हणल्यार आमी तो करपाक जाय ना न्हू. इट इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट, इट इज अ सिविक्स ड्युटी ऑफ द पंचायत. आनी एवरी पंच मेंबर, एवरी इलेक्टेड पंच मेंबर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर किपींग देअर विलेज क्लीन. आतां दुसरी गोष्ट म्हणल्यार तुमी आतां MLA आनी ZPक ग्रामसभाक एलाव करतात, येवपाक परवानगी दिवपाक सोदता. हे आतां अमेंडमेंट येवपाचो आहा त्या प्रमाणे. ओके, कोणें हाडायला MLA ग्रामसभाक येयनाका आनी वो लोकांचे मदें येयनाक म्हणून, ZPक येयनाक म्हणून. पूण मॅन्डेटरी जावपाक जायना. ताका जाय जाल्यार तेणें बसपाक जाता, आयकपाक जाता. पूण म्हाका दिसता त्या भाशेन MLA हो ZP तो त्या पंचायताचो ग्रामीण जाल्यार त्या पंचायताचो तो वोटर जाल्यार ताका फूल रायट आहा. हिंगा प्रोविजन करपाची गरज ना, अमेंडमेंट हाडपाची गरज ना. आनी एज अ MLA ही हॅज अ होल responsibility that he can call all the panchayat elected representative and like-minded people and have a meeting, continue at least 3 म्हयन्याक एक मिटींग घेवन तेणें गांवचो विकासा वरवीं हो डेव्हलपमेंटा वरवीं मेंबरां कडल्यान, सरपंचा कडल्यान, वो लोकां कडल्यान तें आयकून घेवन तें करपाक जाता. तसोच ZPचें काम आसा कितें, सगळे पंचायतांनी वचोन चोवपाचें. आनी हें जेन्ना ZP काम करपाक सोदता तेन्ना सगळे रिप्रेझेंटेटिव्हाक आपोवपाक जाय. एकल्या सरपंचाकूच न्हू, सगळ्यांक आपोवपाक जाय. कित्याक तेजी ड्युटी आसा ती सगळ्या पंचायतान विकास जावपाक जाय, सगळ्या वॉर्डांनी विकास जावपाक जाय. सो देर इज नो अर्जन्सी in bringing this
अमेंडमेंट इन 1 डे सेशन म्हाका आतां सरकाराक विचारपाक सोदतां, बाब मोविनाक विचारपाक सोदतां, CMाक विचारपाक सोदतां, अर्जन्सी कितें आहा? People are suffering from that COVID issue now. We are fighting with that pandemic virus, and now government is trying to bring this amendment in that 1 day session. Debate करप ना तेजेर, कांयच तेजेर सजेशन घेवप ना, कोणाक विचारप ना. ही मनवणी जाली, डिक्टेटरशीप जाली, हें सारकी ना. And there is no urgency. What is the urgency, you tell me? Assembly session, it is wrong. I feel that I totally condemn the move of the Panchayat Minister and the government, and I object and demand the withdrawal of this bill or draft which government is intending to bring this in 1 day session. हांव म्हणूंक सोदतां सरकारान बारीक चिंतपाची गरज आसा. मोविन बाबाक हांव सांगूंक सोदतां बारीक चिंत आनी ग्रासरूट लेवलाचेर आमचे जे पावर आसात, आमचे जे पळय हाक आसात ते तूं काडपाक चिंतनाका. आनी सरकाराच्या मुखार आमकां भिकारी करनाका. आयज तर पळोवपाक गेल्यार पंचायत जाला एक पोस्ट ऑफिस, आनी पंचायताचो सरपंच आहा तो पोस्ट मास्टर, आनी पंचायताचे मेंबर आहा ते पिओन जाल्ले आसा, आनी पंचायत इज बिकमींग अ नोटीस बोर्ड. हेजेर मातशें विचार करपाची गरज आसा. आनी हांव मागतां गोंयच्या सगळ्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हा लागीं जरी तर हो एमेंडमेंट आमकां डिस्कस करनासतना पब्लीक डॉमिनेन हाडनासतना आनी हेजेर तर भासाभास जायनासतना तर ह्या सरकारान हाडलो जाल्यार आमी सगळ्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा पळय तेंच्यांनी एकठांय जावन फुडल्या इलेक्शनाक हे जे आतांचे आमदार आसात तांकां कोणाक आमी सपोर्ट करपाची गरज ना आनी करची ना. आमच्या पंचायत मिनिस्टराक इतलेंच रिक्वेस्ट करूंक सोदतां की जे हुंयचेंच एमेंडमेंट तरी हाडटलो जाल्यार ताका एक डिबेट जाय, बरें डिस्कशन जाय, आनी लोकां मदें सजेशन घेवन हे एमेंडमेंट हाडची गरज आसा. कारण तूं लॉ चेंज कोत्ता आनी हे सेशनाक तरी ताणें हाडची म्हाका दिसना, कित्याक इट इज ओन्ली 1 day session. They won't have time to discuss the financial matters itself, and what is the urgency हे amendment पंचायत राज एक्ट हाडूंक म्हाका दिसना. हें डिस्कशन जायनासतना हुंयचेंच लॉ एमेंड करची सारकें ना. आनी जरी तर पंचायत मिनिस्टराक दिसता की MLAs ग्रामसभाक येवंक जाय, they can come as per act. Anyone can attend Gram Sabha. There is no restriction, so and there is no need of special amendment to it. हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां जरी तर तांकां MLA ग्रामसभेक येवंक ग्रामसभा हायजॅक करूंक सोदतात जाल्यार एट द सेम टायम हे 40 आमदार आसात तेणी लेजिस्लेशन करचें आनी सरपंचीक एक रायट दिवचो एसेंब्लीन आमची क्वेश्चनां तांकां करूंक या तांकां विचारूंक हो एक रायट तेणी करचो. जेन्ना गव्हर्मेंट म्हणटा पावर्स टू द ग्रास रूट, पावर्स फ्रॉम बॉटम टू टॉप वचोंक जाय, हें उलटा जाता. फ्रॉम टॉप टू बॉटम चीट दितात. आयज इशू हेज्याहून मोर इम्पॉर्टंट इश्यूज आसात ते घेवंक जाय आसले, ते घेयनासतना हे पंचायतीचे हायजॅक करूंक कित्याक सोदतात तें हांव समजना. आयज हेल्थाचो इश्यू आसा तो इश्यू डिस्कस कोणूच करिना. गार्बेज इश्यू आसा तो इश्यू कोणूच करना. गार्बेजीक तूं टॅकल करपाक पंचायतीक स्ट्रॉंग कर, पंचायत फायनान्शियली हेल्प कर, तें करिनात. दुसरे आमचे जे पावर्स पंचायतीक आसात 29 सब्जेक्ट्स आसात ते पावर्स दियात. ते पावर्स तुमी आयज पर्यंत दिनासतना एमेंडमेंट करतात आनी पंचायत आनी वीक करीत वयतात. म्हाका दिसता पंचायत मिनिस्टरान हेजेर कितें लक्ष घालचें आनी बरी तकली घालून हे एमेंडमेंट करूंकूय सोदता जाल्यार बरें डिस्कशन करून तें करचें म्हूण मागता. आनी तरूय आसतना ताका दिसता तें करूंक तांणी आमचो डिमांड
सरपंचाकूय रायट दवरचे या तुमी लेजिस्लेशनाचे रुल्स चेंज करचे सरपंचकूय तांकां असेंब्लीन आपली क्वेश्चनां या आपल्या लोकांचे प्रॉब्लम्स तांकां एड्रेस करूंक रायट दिचे म्हूण मागता. थँक्यू.